सुवार्थेंत जेजू जेवणा गेल्ले कडेन जेजू लागींच आसचे विशीं आनी ताचे शिकवणेक चड लक्षिल्ल्यान गुमान दिवचे विशीं हांवें हाच्या आदीं सांगिल्लें आसा। कित्याक जेजू जेवणा गेल्ले कडेन कितें तरी विशेष शिकवण आसाच। आयचे सुवार्थेंतली शिकवणी भोव आमोलीक। जेजू जेवणाक आयिल्ल्या सैऱ्यांचें वर्तन वा नडतें बारीकसाणेन व्हरून पळयता। सर्वांनी पयली आनी वयली बसका विंचून काडची जेजू पळयता। ही गजाल जेजूक ल्हानविकायेच्या शेगुणा विशीं शिकोवन दिवंक एक व्हड अवकाश जाता। जेजूचे ओपारी बरीत शिकोवणेंत जेवणाक बसचो जागो प्रमुख न्हय, बगार हे मुखांतर जेजून लोकां आनी शिसां समोर हाडलेलें लिसांव भोव प्रमुख जाता। जेजूच्या ओपारींत लज आनी मर्याद ह्या दोन शब्दांचो खेळ आसा। ओपारींत जेवणाक आपयलेल्या येजमान्याक मात्र कोण चड मर्यादीक फावो जाल्लो तें कळीत आसा। येजमान्या प्रकार जोगती मर्याद जोगत्या व्यक्तींकच मेळोवंक जाय। उण्या मर्यादेच्यान मूस स्थान वा बसका आपणायल्यार येजमान्यान येवन उठयतना थंयसर बसून आसलेल्याक अमर्याद वा लज खंडीत। जशें ओपारींत जेवणाक आपयलेलो येजमानींच स्थान निर्धार करपी, तशेंच आपणाक वर्तो करता ताका देव कालतो करतलो आनी आपणाकच कालतो करतो ताका देव वर्तो करतलो म्हणल्या उतरांनी वर्ती आनी खालती म्हूण निर्धार करचें कामूय देवाचें काम म्हणून दाखोवन दिलां। सुवार्थेंत सर्वेस्परान किरकोळ्यांक उंच उबारची आनी काळजांत व्हडपण चिंतल्यांक सकला घालची गजाल मोरयेच्या स्तुती किर्तनांत आयकूंक मेळची। लुकाचे आख्खे सुवार्थेंत बरोवन गेल्या न्हय।